खालच्या म्हज्या स्वप्नांत ह्या भूमंडळांत एक नवो संवसार हांवें देखलो. त्या संवसाराक आनी आमच्या ह्या संवसाराक चडीत कांय फरक नातुल्लो. थंयसरी मनशाकुळ आसुल्लें, हर एक जिन्साच्यो जिवी थंयसर आसुल्ल्यो. पूण एक व्हड फरक जे हांवें देखुल्लो तें जावन आसा, थंयसर खंयचेय जाती काती नातिल्ले. थंयसर खंयचोय धर्म म्हणलो नातुल्लो. धर्म मात्र न्हय, थंयसर देवाचें कल्पनन्स नातिल्लें. देवाच्या नांवान धंदो नातुल्लो. ह्या संवसारांत हांवें देखलां हांगासर म्हणटा देवान आमकां रचलां, देवान हो संवसार रचलो. निजा देवाक आमी पाती येता. हर एका धर्माचो हांगा म्हणटा आमच्या धर्मांत कितें आसा तें सगळें सत, दुसऱ्यांच्या धर्मांत आसचें पितीसपण. पूण खंयच्या धर्मांत फटकीरपण ना, खंयच्या मनशा थंय अनाचार ना, खंयच्या मनशा थंय मोस ना, खंयच्या मनशा थंय हर एक दळदीरपण ना. पूण आपूण बरो, दुसरो पाड, आपणाचो धर्म बरो, दुसरो धर्माचो बरो न्हय. पूण तो संवसार पळया, त्या संवसारांत देवाचें कल्पनन्स नातिल्लें, देवाच्या नांवान धंदो नातुल्लो. ह्या संवसारांत देवाच्या नांवान कितलीं झुजां जाल्यांत, कितलें रगत वाडलां. धर्म प्रचार करच्याक कितें पुरा घडितां घडल्यात आनी आजुनूय ह्या संवसारांत देवाच्या नांवान जावचीं झुजां कितलीं. कितले पयशे विबाड, कितलो वेळ विबाड ह्या संवसारांत. पूण त्या संवसारांत देवाचें कल्पनन्स नातिल्लें, देवाच्या नांवान खंयच्याय रितीचीं पितीसपणाय नातिल्लीं, देवाच्या नांवान धंदो नातिल्लो. त्या संवसारांत मरण आशिल्लें. त्या संवसारांत आमच्या बरींच मरण आशिल्लें. पूण एक सुबित्त भुरगेंपण, ताज्या उपरांत तरणाटपण, ताज्या उपरांत यव्वनपण आनी एक सुबित्त म्हातारपण. सगळ्यांची प्राय सरीसुमार 100 वर्स आशिल्ली ती मरतना. तशें म्हूण थंयसर अप्रूप थोड्या कारणा खातीर भुरग्यांचें मरणय जातालें, तरणाटेय मरण पावताले, पूण भोव अप्रूप. जर एका गांवांत एक भुरगें मरण पावता तर त्या गांवचीं 7 जाणां भुरगीं त्या कुटुंबाचीं भुरगीं जातालीं. एक तरणाटो जर खंयच्याय कारणा खातीर मरण पावलो तर त्या गांवचे 7 तरणाटे त्या कुटुंबाक धूव वा पूत जावन मेळटले. थंयसर श्रद्धांजली नातिल्ली, कपाट रडणें नातिल्लें, कपाट बुजोवण नातिल्ली, सोशल मिडियाचेर नाटक नातिल्लें. थंयसर सत आशिल्लें, थंयसर मनशापण आशिल्लें. त्या सोबीत संवसारांत सगळ्यांक रावंक बिडार आशिल्लें. पूण कोणा कडेन बिडार आसा त्या सगळ्यांक गरजे पुरतें आशिल्लें. कोणीय मर्जे खातीर बिडार बांदिनातुल्लो, कोणीय मर्जे खातीर धंदो करिनातुल्लो. थंयसर वेव्हार आशिल्लो, बँकां आशिल्लीं. पूण जावं ती बँकां जावं तो वेव्हार कितेंय आशिल्लो तर थंयसर मोस नातिल्लो, देखून थंयसर खंत नातिल्ली, मनीस कुशेन आशिल्लो. आस्पत्र्यो आशिल्ल्यो, भोव अप्रूप लोक आस्पत्रेक भेटतल्यो. आस्पत्र्यो भोव विरळ आशिल्ल्यो, कित्याक कितेंय सोडूणें घडल्यार देव सर्गाक पळोवन देवाक उलो मारिनातुल्लो. कित्याक देवाचें कल्पन थंयसर नातिल्लें, देवाच्या नांवान धंदो नातिल्लो. मागण्या वरवीं पिडा गूण जाता म्हणलें कल्पनी तांकां नातिल्लें. सक्तेक ते पाती येताले, कित्याक तो संवसार म्हणटाना एक सकतच. त्या सक्ते वरवीं जशें मन जाती गूण जातात, जशें सुकणीं सावजां आपणा इतल्याकच तांकां तांच्या पिडेक वखद सोदूंक कळटा, तशें थंयसर मनीस खुद्द तांच्याच बळान, तांच्याच शातेंत, तांच्याच आलोचनेन प्रयत्नान गूण जातले. कोणी माथ्यार हात दवरिनातलो. आनी गरज पडल्यार आस्पत्र्योय आशिल्ल्यो आनी थंयसर दाक्तेर धंदो करिनातिल्ले, दाक्तेर सेवा दिताले. थंयसर मोगार पडटाले, पूण तो मोग नितळ आनी निस्कळ निर्मळ आशिल्लो. थंयसर कोणी कुडीची सोबाय, मुखामळाची सोबाय पळोवन या वस्त्रांची सोबाय पळोवन मोगार पडनातुल्लो. थंयसर हर एक मनीस हर एका मनशाच्या मोगार पडटलो.
कित्याक हर एक मनीस विभिन्न आशिल्लो, हर एका मनशा थंय विविध देणी आशिल्लीं, हर एक मनीस हर एकल्याक गरजेचो आशिल्लो, हर एक मनीस आनेकल्याक शिकयतालो मात्र न्ही, आनेकल्याक तो शिकतालो. कितलो सोबीत संवसार. त्या संवसारांत देव नातुल्लो, देवाच्या नांवान धंदो नातुल्लो. एक सोबीत संवसार, कितलें सोबीत नितळ परिसर, थंयसर वारें विकाळ नातिल्लें, थंयसर सगळें पचवें परिसर. जशें तांकां देवाचें कल्पन नातिल्लें तेच रितीर ते परिसर सांबाळटाले. त्या स्वप्नांत हांवें देवाक कितें देखलें? आमचो संवसार आशिल्लो आनी तांचो संवसार आशिल्लो, देव एकच जावन आशिल्लो. हो संवसार जर आशिल्लो देव, तस्सो देव हो संवसार पळोवन कितलो सुरसुरता आसता गाय. पूण त्या लोकांक आपल्या रचणाराची वळख नातिल्ली, पूण त्या रचणाराक त्या लोकांचेर अभिमान आशिल्लो, मोग आशिल्लो. मनशाक ताणें रचिल्लें आनी ते मनीस मनशापणांत आशिल्ले आनी देवाक तितलेंच पुरो आसलें. कोणी थंयसर सर्गाचीं स्वप्नां, मेल्या उपरांत पुनर्जीवनपणाचीं स्वप्नां आनी कितेंच पळोवन नातिल्लें, कितलेंच आशा तांकां नातिल्ली. थंयसर उतर प्रायर कितें मरण जाता, तें मरण दुखी बरीत न्हय, खंयचीय रीत रिवाज थंयसर नातिल्ली. थंयसर एक मरण म्हळ्यार थंयसर संभ्रम आशिल्लो, कित्याक तें मरण जैताचें जावन आशिल्लें. कितलो सोबीत संवसार. त्या संवसारांत देव नातिल्लो, देवाचें कल्पन नातिल्लें, देवाच्या नांवान धंदो नातिल्लो. तो संवसार आशिल्लो देव, हो संवसार आशिल्लो देव एकच आशिल्लो, पूण त्या संवसाराक आनी ह्या संवसाराक कितलो फरक आसा. हांगासर आपुणूच बुदवंत, हांगासर आपणाचोच देव श्रेश्ठ म्हणून देव लोकांनी हो संवसार लागाड काडिल्लो. पूण थंयसर कितेंच तसलें अनाचार पळोवंक मेळनातिल्ले. कितलेंगी रक्तापात ह्या संवसारांत जाता देवाच्या नांवान, कितलींगी झुजां, तें कितेंय थंयसर घडोवंक नातिल्लें. थंयसर कोणी दुबळो वा ग्रेस्त म्हूण नातिल्लो, कोणी धनी वा साकोर म्हूण नातिल्ले. सगळे मनीस एकच तर आशिल्ले. थंयसरी दादलो आनी स्त्री म्हूण नाशिल्ले. थंयसर आमाल पिवान एक पिवान जावन आशिल्लें. थंयसर कोणी बेबदो नातिल्लो. ह्या संवसारांत आशिल्लें सगळें थंयसर आशिल्लें, पूण खंयच्याय संगतीचो वायट वेव्हार लोक करिनातिल्लो. सगळें थंयसर मनशा कुळाक बऱ्याक पडटालें, कित्याक थंयसर देवाचें कल्पन नातिल्लें, देवाच्या नांवान धंदो नातिल्लो. देंवसार ओगो बसता म्हणजे वायट सकत ओगोच बसता. बऱ्या सक्तेक आमी देव म्हणटा तर वायट सक्तेक कळच्याक आमी देंवसार म्हूण लेखता तर देंवसारान म्हज्या संवसारान कारबारां जायतीं केल्यान आनी ह्या संवसारांत हांवें आयकलां जाणट्यांतावन हो संवसार देंवसाराच्या अधीन जाला, देखून देवाच्या पुताकी हांगासर लागाड काडलां. पूण त्या संवसारांत, म्हज्या स्वप्नांतल्या संवसारांत एंट्री मारूंक त्या देंवसाराक सादच जावना. कित्याक साद जावना गे म्हळ्यार थंयसर देवच ना, देंवसार कसो येवचो. थंयसर सर्गच ना, थंयसर हेमकोंडूच ना, मेल्या उपरांत कितेंच ना, तर देंवसार कसो येवचो. आनी देंवसार कश्टालो, त्या संवसाराक एंट्री मारच्याक देंवसार कश्टालो. देंवसारान विविध उपाय सोदले, पूण तो फेलियर जालो. ताका देवाचें नांव काडन त्या संवसाराक एंट्री मारूंक नाका आसलें तरी ताच्या लागीं दुसरो उपायच नासलो आनी अखेरेक ताणें तस्सो उपाय सोदलो. देवाच्या नांवान त्या संवसाराक तो एंट्री जालो. मनशाच्या कानान पुसपुसलो, तुमकां देवान रचलां. देवा खातीर तुमी देवाळां उबारी जाय, देवा खातीर तुमी धर्म रची जाय, देवा खातीर तुमी हें आचरण करी जाय, तें आचरण करी जाय, देवा खातीर तुमी मागणें म्हणा जाय. तुमी मागणें म्हणनात, तुमी लांब लांब मागणें म्हणनात. आनी तो बरो लोक भेरो जालो, देंवसाराक पातयेलो. थंयसरी देवाळां उबारलीं. हर एक रितीचीं फटकीरपणां थंयसरी सुरू जालीं. देवाच्या नांवान झुजां आराम जालीं.
आपणाकच दिवसो वेळ तो हप्त्याक एक फावटी मात न्ही, हरी एक दीस कुटुंबाक वेळ मेळटलो. तो हरी एक वेळ देवाच्या नांवान विबाडलो. देवसरान तांची मनां दड्डी केली. मनशापणान जीवन आशिल्ल्या त्या मनशांक देवास्पण शिकोवन इनडायरेक्टली पितीसपणां तांच्या मोतीन घाली. आतां त्या मनशांक कल्पना आयलें देवाचें, सर्गाचें, पुनर्जिवानपणाचें, आनी देवसार सक्सेसफूल जालो. आनी सोंपान अखेर जाताना ह्या म्हज्या संवसाराक आनी त्या संवसाराक, त्या सोबीत संवसाराक आनी ह्या संवसाराक कितेंच फरक नातुल्लो. कितें हांगासर घडटा तें त्या संवसारान घडोवंक आराम जालें. कित्याक थंयसर आतां देवाचें कल्पन उदेलें, देवाच्या नांवान धंदो उदेलो.